जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आब आनी व्हडली माय, नात्रांनो आनी बाबाट्यानो, आज दोन संभ्रम आमी चलयता. आमकां संभ्रमाचो संभ्रम. काल आमी सांत आन्ना मायेचे आमच्या तारीखेचे फेस्त आचरण केलें. आज सकाळीं सांत जोगी वाड्या घरांनी तांच्या वाड्याचें फेस्त केलें. पूण ह्या मिसार दोन संभ्रम. पयलो आसा साद्या काळाचो 17वो आयताराचो संभ्रम, तिसरें वर्स. आनी ह्या आयतारा पापा फ्रांसिसान 2021 संभ्रमूंक आमकां सांगिल्लें. तो संभ्रम आमी चलयता. जागतीक आजो आजयांचो आनी मालगाड्यांचो दीस, वर्ल्ड डे ऑफ द ग्रँड पेरंट्स अँड दी एल्डरली. आज आमी संभ्रम करया. आनी आज विशेश कितें म्हळ्यार आबान आनी व्हडली माय तांच्या नात्रा सांगाता बसली. लवली सीन हें आमकां अप्रूप पळोवंक मेळचें. कांय वॉल लायतना कांय आब आनी व्हडली माय भुरग्यांक खाण घेवन येतात कोण ना. तुमकां तशें बसयलां कित्याक गुताय, तुमकां भावार्थ तसो स्पर्श मेळचा. टच ऑफ फेथ. घरा हेर टच मेळटात, पयशेवचें पाट तापडचें बरो जाता. हांगा भावार्थ तसो टच म्हळें हांवें. आनी हाका आनी एक कारण आसा, कित्याक आमची मालगाडी आब आनी व्हडली माय भावार्थाची बुन्याद. मालगाडी आमची भावार्थाची फावंडेशन, बुन्याद, रुट्स, मूळ. ऑफकोर्स आमच्या मायच्या उस्क्यार आमी भावार्थ शिकता. आमच्या आवयच्या उस्क्यार भावार्थ, बरवोसो, भविश्य, बांद हें पुरो शिकता. पण मालगाडीनांतल्या ताका त्या घराक सोबाय ना. आमकां वॅल्यू शिकोवचें मालगाडी आनी आबान आनी व्हडली मायन. आमी तुळवेंत गाद आसा न्हय, आजी साकेना पुरली म्हूण तें बेश्टें जावूं ना. ताका एक अर्थ आसा. आनी मालगाडी तांकां वॅल्यू शिकयतात मात न्ही, प्रमाणीकपण आनी कितें आसा पळय भावार्थाच्यो संगती, खाणयो सांगतात. आज टीव्ही आयल्यात म्हणया. आबाक आनी व्हडली माय कोण सांगलां. देखून गेले फिरे मे बस म्हणटा आमच्या बापा सरकार राजाच्या, आमी म्हातारे जाल्यार आमकां आनी वर. आमचे कोणी आयकना हांगा, आमकां फोंडान दांबूंक राखता शामादोर. सगळें उलटें जालां संवसारांत. तुज्या धाकटे भुरगे बसत म्हणटात आमकां म्हाताऱ्या वेगी मोर. बदलला संवसार, बदलला. नमान मोरियाना, संता मोरियाना म्हणटा. आब आनी व्हडली माय आमकां जायचे. देखून नात्रांनो, तुमच्या आबाक आनी व्हडली मायक आज विश करा. आज मात न्ही, तांकां रिस्पेक्ट दिया, गौरव दिया, मोगान पळया. आज हांव वाचपाक येता. आयची वाचपा पळया संभ्रमाक पूरक जावन आसात. कॉम्प्लिमेंटरी म्हणटा आमी, कॉम्प्लिमेंट म्हणटा. मागण्या विशयान सांगलां. आनी मालगाडयेन आमकां मागोवंक शिकोवचें. आनी उतर प्रायज जाल्या उपरांत तुमी मागचें. हाका कनेक्शन आसा. 3 वाचपां आमी आयकलीं. पयलें वाचप उत्पत्ती पुस्तकांतलें बारी सोबीत वाचप हें. अब्राहमान देवा लागीं चर्चे करचे, बार्गेन करचें. ताचें हट अब्रामाचें. तांकां तसो संबंद आसलो, देखून तो चर्चा करता. ताचे उपरांत वांजेलान जेजून मागणें करूंक शिकोवचें आमी आयकलें. पण तुमकां 2 आयताराक हांव फाटी आपोवन व्हरता. आयका बरें कन्न. आज इल्लो वेळ जाला व्हडना आमचें तुमी आज. तुमकां 2 आयतारा फाटी आपोवन व्हरता. आयका. 15th संडे बोऱ्या समार्य घराची वापर आमी आयकल्ली. आनी ताचो मॅसेज कितें म्हणटा तातूंत, मागणें केल्यार पावना, सेवाय जायचे. रियल युकरिस्ट बिगिन्स आउटसायड द चर्च गेट म्हणलें हांवें. आदल्या आयतार आमी आयकलें मार्ता आनी मोरये विशयां, हॉस्पिटॅलिटी. थंय सामा उलटा. सेवा केल्यार पावना, रांदूंक बसल्यार पावना, जेजूच्या पांयां तळी बसीचे, मागणें करीचे, सामा उलटा. आज एकच शब्द, मागणें, मागणें आनी मागणें. कशें मागोवंक जाय, कोणा लागीं मागोवंक जाय, कित्याक मागोवंक जाय म्हणलें. आनी आज तुमकां एक कॅच वर्ड दिता. हरये पटी हांव तुमकां एक कॅप्सूल, गुळयो दिता. गुळयो म्हळ्यार डायबिटीसाक न्ही, बाबार्थाच्यो गुळयो. 5 P इंग्लीश लेटर अल्फाबेट. प्रेयर, परसिवियरन्स, पेशन्स, प्रेज अँड पावर ऑफ प्रेयर. कुंगणें सांगता. मागणें, तिरासण, सस्तिकाय, होगळाप आनी मागण्याची सकत. आमी आतां लायफ सिट्युएशनाक तुमकां आपोवन व्हरता. जिविताचे घडीत पळया. आमकां बेजीक निड्स खंयचे, मुळाव्यो गरजो खंयचे. कोणी म्हणी म्हाका सांगतात की सिंपल क्वेश्चन, वॉट आर द बेजीक निड्स ऑफ अ ह्युमन बिईंग. हॅलो, आय एम टॉकिंग टू यू. वॉट आर द बेजीक निड्स ऑफ अ ह्युमन बिईंग. रोटी, कपडा और मकान. आतां आनी एक ऍड केलां गुता तुमकां नवेन्स, मोबायल. जीव म्हणी सोडटी तूं, मोबायल सोडची ना.
हांव ताच्या विशयान आनी फुडें उलयतां, आज वेळ ना म्हाका. हे कुडीच्यो गरजो. वॉट आर द स्पिरिच्युअल निड्स? आमच्या आत्म्याच्यो गरजो खंयच्यो मुळाव्यो गरजो? 3. थंय घालें म्हळ्यार रोटी कपडा मकान ते बॉडी. हांगा 3 खंयचे म्हळ्यार मागणें, देवाचें उतर, साक्रामेंट. प्रेयर, वर्ड ऑफ गॉड अँड सॅक्रमेंट्स. आज हांव एकच गरजे विशयान उलयतां, मुळावी गरज आत्म्याची मागण्या विशयान. मागणें म्हणल्यार शब्द सिंपल दिसता न्ही, मागणें घालें मागणें, सिंपल दिसता, पण एक्चुअली बारीक ताका गूण अर्थ. आमचे प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार तुमकां कोणाय केवूं मागणेक शिकयताय गी म्हळ्यार आज जेवणा पयलें मागणें शिकयताय गी. आमी घालें म्हणचे आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवी जावं, नमान मोरये कृपेन बरयले, सौम्या दीन वासुया. इतल्यारच रावता आमी न्ही, इतल्यारच रावता. वेर स्पोंटेनियस प्रेयर म्हणलें एक आसा पळय, तें शिकोवंक आमी सकल्याव जाल्यार देर इज मॅच्युरिटी एंड ग्रोथ इन आवर प्रेयर. हांव तुमकां 3 हंत सांगता मागण्याचे, आनी आमी खंय आसा गी म्हण पळया जायत गी. पयलें हंत जावन आसा मागण्याचें तोंडपाशी, ओरल. पयल्या कुंभाराची मागणी, सालती मागणी. हें खंयची स्टेज कोत्ताय? KG जावन 1st स्टँडर्ड जावन 7th स्टँडर्ड पर्यंत भुरग्यांक येयचे दोतोर न्ही बायपाडशिकाचे. दुसरी स्टेज खंयची गी म्हळ्यार नियाळाचें मागणें, रिफ्लेक्शन, इश्यू बेस्ड. आत्तां हांव एका क्लासीक गेलो दोतोरणीच्या, एका भुरग्याक मागणें शिकय म्हळें, ताणें प्रयत्न केले, गूड. हांवें म्हळें शिरान दर दिसा पावस येवन हांव रायलां, इश्यू बेस्ड, यू प्रे फॉर दॅट. झुजां जाती आसात, प्रे फॉर दॅट. यू शूड बी एबल टू प्रे स्पोंटेनियसली. हें केदाळ कोते 7th स्टँडर्ड टू डिग्री. मागिरी ग्रोथ खंयचें कोते एडल्ट प्रेयर खंयचें म्हळ्यार 8 वचें, मेडिटेशन, ध्यान. दीस इज एडल्ट प्रेयर. बट अनफॉर्च्युनेटली म्हाका माफ करा चूक जाल्यार वी हॅव रिमेन्ड एट दी KG लेवल ओ 7th स्टँडर्ड लेवल मात्र. कित्याक कोताय? कित्याक म्हणलें सांगता, बिकॉज आमकां आमचें डेफिनेशन कशें कोतें मागण्याचें? मागणें म्हळ्यार मागचें, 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 बीक मागचें. वी आर नॉट बेगर्स, वी आर सन्स एंड डॉटर्स ऑफ गॉड. पूत आनी दुवा बरी मागचे. आतां तुमी जे हांगा दुवो आसात, पूत आसात, तुमच्या मम्मी डॅडीलेक वेताना बरोवन व्हरतात गे, म्हाका हें जाय, म्हाका तें जाय, भियान भियान वेता ते ना. देर इज अ रिलेशनशीप. थंय एक संबंद आसा, मोगाचो बांद आसा. भुरगे शीत वेता आनी विचारता, बिकॉज दॅट इज द ट्रस्ट एंड रिलेशनशीप. ताका पूरक जावन हांव तुमकां एक एग्जाम्पल दितां. बरें एग्जाम्पल हें, बहुशा सांगलां तुमकां, आवडना. एकलो इंजिनियरींग स्टुडंटान बरयलें पत्र. हें इंजिनियरींग स्टुडंट हें पत्र टायटल घालें वताय, हांव घर सोंडावन आयिल्लो. तुमी घर सोंडावन नाका उदावन येयल्या विशयान सांगता तुमकां. तो कालें बरें कोताय, म्हज्या पप्पा लागीं डॅडी लागीं 12 वर्सां जावन कॉलेजीक वचूंक म्हाका हें बायक दी म्हण हांव मागतां. वो मागीर मागीर म्हूण पोस्टपोन करता, म्हाका बायक दिवन हाणें. देखून रागान आयलो. म्हाका बायक काणयो दिवन नातलो बापाय कित्याक म्हाका? थोड्यांक बापाय बायक काणयो दिवं मात्र. म्हाका अशें जाल्यार बापायन इंजिनियर करूंक सोंपणें विशय कित्याक? देखून हांव रागार आयिल्लो, रागार धांवून आयिल्लो. आनी येता आसतना हे दोळ पर्यंत आपडूंक नातली ताची पर्स हाडून आयलो, चोरून. पर्स धाट आसली, मस्त दुडवा म्हण हाडून आयलो. चलता चलता हो म्हणटा, हांव शिकयतां म्हज्या बापायक बोध. हांव कांय मनीस साधन करता, अचिवमेंट करता, म्हजें कार घाण घेता, आनी बापाय म्हाका अशें हें गुंडायता म्हणलो रावंड. आय विल शो हू आय एम. इगो. चलता चलता कांय जालें, ताचे मोचे तोपूंक लागले. शू बायट म्हणटा पळय आमी, इतलो राग आयलो की ताणें कॅरच करूं ना. परत दुखोवंक लागले शूज. आनी उखलून पळयतना कालें वताय, हो आमसोळान रागान बापायचे मोचे घालून आयिल्लो, ताचे न्ही, पप्पाचे मोचे घालून आयिल्लो. जाल्यारय कॅर करूं ना. रागान गेलो आनी मुखार वेताना उदक आनी बरयलें. पांय भिजोवंक लागले पांय ताचे. आनी उखलून पळयतना कालें वताय, ह्या शूजा पोंदा सबार बुराक आसले, होल्स. आनी कॅर करनासतना गेलो सीदा बस स्टँडार वचून बसलो. बसाक राखून रावलो. कोणेंय सांगलें अर्दें वर आसा बस येवंक म्हूण. आतां हाणें कितें केलें, टायम पास करचें न्ही, ती पर्स ओपन केली. पर्स दाट आसली वय, पर्सांत नोटाच्या केसर चिटी आसल्यो. पयली चीट काडली ताणें. पयली चीट खंयची म्हळ्यार ताच्या कामाच्या जाग्यार तावन ताचे कोलीग म्हणटा हांव 6 वावरार तावन ताणें 40,000 रीण घालून गेल्ली चीट. ताच्या सांगाता 40,000चे लॅपटॉपाचें बिल. तरणाट्याक इल्लें जळकलें. हे लॅपटॉप म्हज्या पप्पान म्हज्या बर्थडेक 2 हप्ते आदीं गिफ्ट जावन दिल्लें. नेक्स्ट चीट काडली. नेक्स्ट चीट खंयची म्हळ्यार ताच्या कामाच्या मॅनेजराची एक वॉर्निंग नोटीस. तूं ऑफिसाक येताना बरे शू घालून येयचे.
बरें पॅन्ट शर्ट डिसेंट येचे तो वळवूड आसयलो तरणाट्याक ताच्या मम्मीन पप्पा केदाळे शू घालतना सांगचे ते शू बदलिने बापायन म्हणचें आनिल्ले तेंप येता आनिल्ले तेंप येतात 6 म्हयने येतात ते तूं शू घालून आयिल्लो वो बापोय हाका आनिल्लें जळकालें. तिसरी चीट आसली काजाराची न्ही, तिसरी चीट स्कूटर एक्सचेंज कार्ड. स्कूटर मेळ्ळा आसलें एक्सचेंज मेळ्ळांत पोरणे स्कूटर विका नवें बायक घेया. त्या दळ आनीक जळकलें का तरणाट्याक. येताना स्कूटर नातलें. ओ तरणाटो रडलोच. आतां एनलायटनमेंट जालें, रडलो आनी फाटीं घरा धांवून सुरू केलें. आतां शूज ताका दुखोवंक ना, बापायचे शूज ते धांवलें घरा पावलो. बापाय ना, स्कूटर ना. हाका कळ्ळें तो खंय आसा गे म्हूण. तो स्कूटर मेळ्ळा खंय गेला म्हूण धांवलो. थंय वेताना बापोय वो प्रायवंत एका स्कूटर मेळांत स्कूटर घेवन घेवन लायनीर रावला. थकला. ह्यो चर्को गेलो तर भुरगो बापायक वेंगलें ताणें. रडलो म्हणलो डॅडी पापा म्हाका स्कूटर नाका बायकी नाका, तुमचो जाय म्हाका, आमी घरा या. हे पर्यंत ह्या तरणाट्याक समजलें की आतां बापय म्हळ्यार शॉपकीपर न्ही, बापय म्हळ्यार वेंडींग मॅशीन न्ही, बापय म्हळ्यार सप्लायर न्ही, बापय म्हळ्यार मोगाचो बांद, एक संबंध, एक रिलेशनशीप. प्रेयर इज ऑल्सो रिलेशनशीप विथ गॉड. मोगाचो बांद. प्रेयर आमी बापाय लागीं शॉपकिपरा बरी उलोवचें न्ही, मोगाचो बांद. कित्याक आमी देवाचे पूत आनी धुवो जावन आसा. जेजूक आपूण कोण म्हूण गुत्तासलें, बापायचो पूत म्हण देखून म्हणटा तो आयचे मागणें पळया, आब्बा बापा, आवर फादर, डॅडी, पापा. तुमकां तें आपयतना खुशी जायना भुरग्यानो, डॅडी म्हणटाना पप्पा म्हणटाना खुशी जायना. म्हाका खुशी जाताली बिकॉज देर इज ए कनेक्शन, रिलेशनशीप. आनी देखून हे आमच्या बापा मागण्या जेजू शिकयतना तातूंत कितें आसलें, संबंद आसलो, मोग आसलो, विश्वास, खालतेपण आनी खालतीमान. देखून जेजू पांत्यार मागणें करूंक येतालो, राती मागणें करतलो, मोद्यांनीर मागणें करतलो, वरे विंगड मागणें करतलो, बिकॉज ताची खुशी जाणा जातालो, रिलेशनशीप. आमचें मागणें कशें म्हणलें हांव तुमकां सांगता. हांवें सांगलें फर्स्ट लेवलाचेर म्हाका माफ करा इफ आय एम मिस्टेकन, प्लीज फॉरगिव मी. KG लेवलाचेर म्हळ्यार आमी खाली देवाक शॉपकीपर जावन लेखला. आमी दिसपट्टो ग्रास दी म्हूण मात विचारता शिवाय तुजी खुशी जावं म्हणलें म्हणना हांव. नॅचरल, तुका पाड म्हूण सांगना. देखून आमी सेवकां बरी मागता, भिकाऱ्यां बरी मागता, पूत आनी दुवा बरी मागना. देखून आमकां देव शॉपकीपर म्हाका विजा दी, म्हाका नवरो दी, म्हाका भलायकी दी मागता. नथींग रॉंग इन दॅट, बट वी मस्ट ग्रो इन दॅट प्रेयर. दुसरें देव आमकां वेंडींग मॅशिनान ते कॉयन गेल्ले कुठले, पेप्सी हाकालें भायर येता न्ही, बिस्कीट भायर येता. देवाक केल्ले टाय गेल्ले कुठले, तो मॅजीक करता. नो, देव बार्टर सिस्टम असो न्ही, पार्टनर न्ही. पार्टनर सिस्टम म्हणटा हांव तुका इतलें दितां, तूं म्हाका इतलें दी. हांव तुका 5 मिसां दितां, तूं म्हाका 1 काम दी. हांव तुका 13 नोवेना करता. हांव ते पाड म्हणून सांगना, पण इतल्या रावल्या कुठले तें जायना. आनी आमी देवाक थोडे फावटी बिझनेसमॅन केला. अनफॉर्च्युनेटली पाद्रे म्हणजे आमची मिस्टेक. आमी तुमकां ह्या प्रेयरांत मॅच्युरिटी शिकोवंक ना. जायत्या इगर्जांनी पूणशतांनी मागण्याचें वा लोकांच्या बाबड्टाचें मॅन्युप्युलेशन जावन व्यापारीकरण जालां, कमर्शलायजेशन. देखून आमी कितें जालां, भिकाऱ्याच्या लेवलाचेरच रावलां. नो, वी हॅव टू टीच यू टू बी सन्स अँड डॉटर्स ऑफ गॉड. देवाची पूत आनी दुवो जावन त्या आमचे मॅच्युरिटी येता आमच्या मागण्या. पयलें वाचा पळया, अब्राम देवा लागीं एक चर्चा करता, बार्गेन करता. ताचें धैर्य पळया अब्रामाचें. धैर्य कित्याक म्हळ्यार तो बापूय, फादर, डॅडी. देखून सोदोम आनी गोमोरा पासत मागता. ताका हुस्को पळय तांचे नितीवंत 50 मेळटी जाल्यार, 40 मेळटी जाल्यार, 30 मेळटी जाल्यार ही बार्गेन्स. कित्याक ताच्या देवार विशेश मोग आसलो. सुवार्थाक तुमकां आपोवन व्हरता आनी थोडो वेळखाण घेता. आमकां मागोवंक शिकय म्हळें जेजूच्या शिसांनी. आनी जेजून कितें शिकयलें, अपुर्बायेचें मागणें, आवर फादर. तुमी होली लँडाक गेल्या जाल्यार थंयसर एका जाग्यार एका वणटीचेर हें मागणें सबार भासांनी बरयलां. पोर हांव केनिया गेल्ल्या वेळार नायरोबी, थंयसर कन्नडाची कोंकणीन न्हय, कन्नडान म्हाका वाचूंक मेळ्ळें. इट्स अ व्हेरी पॉप्युलर प्रेयर, युनिवर्सल प्रेयर. आनी पियुश गोयल तो BJPचो मिनिस्टर आसलो, तो सेलेजियन SDB इस्कॉलान व्हड जाल्लो. एक फावटी ताका चीफ गेस्ट हांव ताका आपयलो आनी ताचें भाशण जाल्या उपरांत निमाणें तो पाद्र्या लागीं म्हणलो काय ते, फादर कॅन आय से अ प्रेयर? या प्लीज. ताणें खंयच्या मागणें म्हणलें ते, आवर फादर हू आर्ट इन हेवन. आतां ही इस्कॉलांनी मागणें करूंक सोडनात. आतां परिस्थिती बदलल्या. दॅट इज अ डिफरंट थिंग.
ह्या मागण्यान दोन भाग आसात मोठ्यान सांगता आवा फादर एक उबो गांस आनी एक आडवो गांस उब्या गांसान आमी देवा विशयान उलयता ताची वस्ती ताचें नांव ताचें राज्य ताची खुशी ताचें पवित्रपण आडवो गांस आसा पळय तातूंत आमच्या विशयांत आनी आमच्या पेल्या विशयांत उलयता चार इरादे आसात दिसपट्टो ग्रास बोगसाणें तेंते सांगता निवार वायटांतल्या निवार रबींद्रनाथ टागोर कशें डिफायन करता गो तें प्रेयर आयका दिस इज व्हेरी इंट्रस्टिंग रबींद्रनाथ म्हणटा तूं तेंपलाक वेता आसतना इगर्जेक वेता आसतना तकली बागोवन मागणें करच्या पयलें तुज्या भावाक आनी भयणीक तकली बागय दॅट इज प्रेयर फॉर मी म्हणटा रबींद्रनाथ टागोर मागीर म्हणटा दिम्यर पडोवन मागचेक पयलें धरणीर पडुल्ल्याक दिम्यर पडोवन उठय दॅट इज प्रेयर म्हणटा तो देवा लागीं बोगसाणें मागच्या पयलें तुज्या पेल्याक बक्षी आय एम सॉरी म्हूण आमकां तोंडांतल्यान भायर येना तें उतर आय एम सॉरी म्हणलें माफ माग दॅट इज प्रेयर म्हणटा 2-3 संगती सांगून हांव संपयतां मागणें करतल्या व्यक्तीची लक्षणां कसलीं वॉट आर दी इंडिकेटर्स ऑफ ए मॅन ऑफ प्रेयर ऑर ए वुमन ऑफ प्रेयर पयलें ताच्या मागण्याक आनी जिणेक ताळ पडटा तो इगर्जे भितर एक भायर आनी एक जाल्यार तो मागण्याचो मनीस न्हय मॅच जायचें जिवीत आनी मागणें दुसरें ताचें उलोवणें नाजूक इज व्हेरी व्हेरी सेन्सिटीव दुखयना तो कोणाकी खंयचीय पळय तोंडांत आनी अशीं उतरां पळय पाड तशें करना तो मागण्याचो मनीस न्हय तिसरें ताच्या तोंडार परजळ आसता देर इज ए रेडियन्स म्हणटा हांव पळय जेजू मागणें करना तेन्ना ताचें तोंड परजळ्ळें मुयजें मागणें करना तेन्ना तोंड परजळ्ळें आमी इगर्जे जावन मीस पेटोवन भायर वेतना आमचीं तोंडां कशीं आहात थोड्या फावटी करपालीं तोंडां हाडून येतात आमी थोड्या फावटी दुखीसाय बिडी बरी शूरपणाकी बरी आनी भायर वचून कोपरो उलयता गॉसिप करता दॅट इज नॉट द इंडिकेशन ऑफ ए मॅन ऑफ प्रेयर यू प्रे वन थिंग आनी यू डू अनदर थिंग देर आमकां कोणेंय रायट दिवना जजमेंट करूंक कोणाचेरी मागण्याचो व्यक्ती सेवा करूंक रेडी आसा अधिकारा खातीर न्हय हांव प्रेसिडेंट हांव वायस प्रेसिडेंट नो मागण्याचो मनीस सेवा करता ती हेरां खातीर मागतात पळय अब्रामान पळय दुसऱ्यां खातीर मागलें आनी एक कन्नडा सांगणी आसा संकट बंदाग वेंकटरमण म्हण आसा पूण मागण्याच्या मनशाक कशें गुतें वेंकटरमण जोतेगिद्दरे संकटविल्ला डिड यू फॉलो दॅट आमी संकट बंदाक जावचें इगर्जेक नो देव आमच्या सांगात आसल्यार आमकां कश्ट येना म्हणलें बोगापा पळय दॅट इज प्रेयर आनी निमाणें हांव संपयतां मागणें देवाक बदलिना आमचें एटिट्यूड बदलिता वेन यू सरेंडर आय हॅव गॉन थ्रू दीस माय डियर फ्रेंड्स हांवें क्वेश्चन विचारले म्हळ्यार देवाक म्हाका सोल्युशन मेळूं ना बट वेन यू सरेंडर तुजो मनोभाव बदलता प्रेयर डजंट चेंज गॉड इट चेंजीस युअर एटिट्यूड कॅन्सर पिडा येता हांगा आमच्या पिरगाचेंत आसात only thing that saves us is our surrendering to the Lord nothing else I surrender आमच्या पिरगाचेंत एक ट्रॅजेडी जाल्या only solution finally is you surrender to the will of God जुआंव मारी वियानी पुरवांताचें फेस्त करता नेक्स्ट संडे वियानी संडे 4 तारखेचें फेस्त तो निमाणें तुमी आज हें प्रॅक्टीस करीचें राती न्हिदोंक वेच्या पयलें एक फॉर्मुला तो दिता मागण्याचें 3 मिनटां देवाक अर्गांदी आज कितें जालें देवा थँक्यू 3 मिनटां देवा लागीं आनी पेल्या लागीं बोगसाणें माग सॉरी लॉर्ड आज हांवें ह्या मनशा दुखयलां म्हाका बक्षी आनी 3 मिनटां लिसन टू गॉड लिसनींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तुजी विनवणी कर दॅट इज अ जेन्युइन प्रेयर तर आसता न्हू पुता आनी दुवां बरी मागयांगी जेजू बरी मागयांगी अब्रामा बरी मागयांगी भिकाऱ्या बरें न्ही अब्रामा बरी कित्याक देवाक आमकां कितें गरज आसा म्हणलें गुप्त आसा ताच्या कुशेक आमी खालती मान घालया